हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो तुमकां कालच्या व्लॉगान आमी सांगलेलें की आमी खंय तरी भोंवपाक वचपाचें आसा म्हणून. सो आयज आमी वयता श्री शांतादुर्गा टेम्पल फातर्पे वयता आनी आमी जात्रेक न्ही वचपाक पावली ना म्हणून म्हटलें आयज या म्हटलें. आनी म्हाजे मम्मीची सायडीची कुलदेवता ती आनी आमची बी मागणी आसा दिदीक म्हाका बी. सो पोट दिवपाक जाय आसली. सो आमी पोट बी दिवन येतली आनी तुमकां बी दर्शन दितलें हांव. थंय व्लॉग बी करपाक मेळ्ळें न्ही, शूट बी करपाक मेळ्ळें जाल्यार शुवर तुमकां दर्शन दितलें हांव. आनी आयज आसा रिपब्लीक डे. सो तुमकां सगळ्याक हॅपी रिपब्लीक डे. आनी म्हाज्या वांगडा आसा दिदी आसा कृष्णाव दिदी कडेन, मयंक आसा, मनीश फुडल्यान बसला जिजू फुडें. मनीशा मागीर दाखयता हांव थंय पावलें की. आनी करीश बी आसा फुडल्यान. सो थंय पावलें की आमी मेळटा. सो बाय बाय, स्टे ट्यून. पावली आमी. ऑलमोस्ट 1 hour लागले आमकां. मनीश आमचो न्हिदलेलो रे. न्हीद काडली, एक न्हीद काडली खंय न्ही. आनी हांगा न्ही फेरी आसा आजुनी. आमकां दिसलें फेरी बी आसपा ना म्हणून. सो आतां आमी देवळान वयता आनी मेळटा तुमकां आनी दर्शन दिता. आमचे झाले आता दर्शन बी घेऊन आणि आता आम्ही आयलाय फोटोवा करपाक हॉटेलान. म्हाका च्या पहिली भाजी काय पळय दिदी म्हणटा. सो आमी चडशे सगळ्यांनी मिक्स भाजी पाव ऑर्डर केला. मनीशान वडापाव, मनीशान वडापाव कितें लिंबू पाणी. म्हाका च्या जाय आनी म्हाका आनी हें हा
सगळ्यांनी लिंबू पाणी ऑर्डर केला, हांवेंच फक्त चहा ऑर्डर केला. मयांक पळय ऑड मॅन आउट खंय खंयच्यान समज जनेलांच्या हांव आउट आल्यार हांव बी म्हाका लागता मनीश तेणी वडा पाव घेतला न्ही गो. आमी खंय या आमी सेपरेट टेबलार आमी आमी दुसऱ्या टेबलार या. जिजू बसला तर आमी बसला आनी तुका कितें जाय तेका व्हरपाचो तो पाव हातलो तो पाव हाता. आणि फ्रेंच फ्राईज आसा मरे स्पेशल घेवया. सामकी भूक लागली आता. लग्न बी आसा हांगासर, आवाज येता आसतलो तुमकां लग्नाचो. लग्नाचे बँड आसा तेजो. वडा पाव आयलो. भाजी पाव आयले आमचे विथ पोळी. जाली खाऊन. फ्रेंच फ्राईज बरे आसा. आणि न्ही विष्णव आमचो सामको शांत बसला खातना फर्स्ट टाइम. त्याला जेवतना भितर वाटतालो. जिजूक पळयता, जिजू बसलो न्ही ते सायडीन. आता आवाज करपा लागलो नाव घेतलें म्हणून. च्या बरी आसा. भायर सरलेली च्या बी जाली आमची पियोन आणि आमकां न्ही वाटेर ब्लॉग मेळ्ळे आता सामके. खूप टाइम जालो. खत्म हो गया ब्लॉग हम कर रहे हैं ब्लॉग. मनीष पळया कितें म्हणटा तो. पावली आमी आता घरा आणि गाडयेन बी मागीर न्ही आमी ब्लॉग कंटिन्यू करूना कारण बाबू मागीर रडपाक लागलो. ताका न्हीद येताली सो मागीर ताका न्हिदयलो आणि मागीर हांवें करूच ना. मागीर म्हटलें घरा वचूनच करुया म्हटलें कंटिन्यू. खाजें आसा न्ही तेच शॉपार गेली. जलेबी म्हणून घेवपाक गेल्ली आमी बट तिने न्ही मागीर चिवडो आसता न्ही तो टेस्ट करपाक दिलो. सो आमकां बरो क्रंची लागलो आमकां. सो आमी तो बी घेतलो. सो दाखयता तुमकां. हो पळया हो घेतला चिवडा आमी आनी जलेबी घेतले. करिशान आपल्याक घेतले ताका गोड आवडटा न्हू. आनी येतना न्हू आमी पार्सल घेतले. मागीर वेज बिरयानी घेतली द टिफिन फॅक्टरी ही पळया. आनी ते रायता मेळ्ळा तेज्या वांगडा. सो हे घेतला. सो आतां हे जेवतले. आनी दनपारांनी वरण केलें. काल आमी तूर दाळ हाडलेली न्ही सो तेजें वरण केलें मम्मीन. करिशाले सामकें फेवरेट. सो करिश लागलो जेवपाक. आनी दिदीन न्ही ती काल हांवें भाजी दाखयली तुमकां लास्ट व्लॉगान सो ती बी धाडून दिली. सो ती भाजी आसा आनी वरण आनी थोडीशी बिरयानी वाडटाली तेका हांव आनी उरलेली मागीर हांव खातलें. आनी मम्मी जेवली ओदळ. आमी येवचे पयलू सुद्दां जेवली ती. सो उरले जाल्यार मागीर फाल्यां. सो पळय आतां जेवता बीन आनी मागीर मेळटा तुमकां व्लॉग एंड करता तेन्ना. जेवली बी आमी आनी हांवें बिरयानी खाली आनी करिश न्ही जलेबी खाताली. सो हांवें बी एक खाली आनी बरी आसा. ते ताजे न्ही सामके करून दिता न्ही त्यो सो फ्रेश आसली सामकी. आनी न्ही म्हाका जलेबी खाता खाता पयलूचे दीस याद जाले. म्हटल्यार आमी जात्रेक बी म्हटल्यार सामकी स्पेशल खाजें बी व्हरताली न्हू. खाजें म्हण लाडू म्हण सो स्पेशल जात्रेक म्हण आमी व्हरतालीच आनी दिताली बीन कोणा कोणाक. बट आतां न्ही खाजें म्हाका खावनूच दिसना. इवन फुटे तरी खाजें व्हरताले आमी बट दीस इयर आमी घेवना खाजें बी. बेश्टें मागीर वेस्ट न्ही ते कोण खायना म्हणून. सो हांवें आसूं म्हटलें करिशा खाज्यान नाका तो घेवया काय म्हणटालो मम्मीक बी दिवया. सो ती बी भुरगीं ती बी तेन्ना गेल्ली पडी पावपाक. सो तिंचें बी आसा खाजें. सो म्हटलें नाका बेश्टें वेस्ट जाता न्ही तें म्हणून आमी घेवना. सो जलेबी आनी चिवडाच घेतलो. आनी फेरी बी भोंवताली आमी पयलू. खूब खूब मजा येताली सामकी फेरी बी भोंवपाक. बट आतां तितकी जायना म्हटल्यार अशें वत बी लागता आनी गरमी जाता प्लस बाबू बी रडपाक लागता म्हण आसूं म्हटलें दीस इयर. सो आनी साडयेन बी न्ही म्हाजे कडेन जायना चलपाक बी तितकी संवय ना न्हू म्हाका. सो फुडें फुडें आतां थोडे आतां न्हेसता न्ही हांव साडी. सो आतां मातशें जाता म्हाजे कडेन न्हेसपाक जमता. पयलीं म्हाजे कडेन कांयच जमनासली साडी बी न्हेसपाक. चलपाकूच जायनासलें म्हाजे कडेन पयलू. सो आतां मातशी जालें संवय.
सो म्हटलें व्लॉग म्हटलें एंड करूया आतां. सो तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लाईक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करपाक विसरू नका. सो मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय, गुड नाईट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग, बाय.